केपें मर्डर जाल्ली. सो 2 स्टॅब इंजुरी आसली ताका. ती केस अशीच आसली की बॉडी घरा कडल्यान एक 50-60 मिटराचेर मेळ्ळी. मागीर हांवें जेन्ना ती केस हांव जेन्ना पार्टिसिपेट जालो आफ्टर 25 डेज ते केसीन, तेन्ना हांवें सिनाची सगळी स्टडी केल्ली. तेच्या पयलींच पेपर मागून घेतलेले हांवें. सो मागीर हांवें एक ऑब्जर्व केलें की सिनाचेर जेन्ना मर्डर जाता दुसऱ्याची, न्हिदलेलो आसलो जाल्यार okay, but when person is standing तेन्ना खूब सीन डिस्टर्ब आसता, डिफेन्स इंजुरी आसतात, हेवटेन तेवटेन धांवता. आतां हो मनीस इंजुरी जाल्या एकाच जाग्याचेर आसा, ही वॉक्स आवट, खंयच डिस्टर्बन्स ना, खंयच ब्लड पडलें ना, फक्त ट्रेल तोच मेळटा. पूण स्टॅब इंजुरी आसा, स्टॅब इंजुरी आसा. सो एक दुसरें ऑब्जर्वेशन जालें म्हाजें की एक इंजुरी आहा ती शर्टा वयल्यान आसा, ती मातशी स्मॉल इंजुरी आहा. दुसरी आहा ती शर्ट वयर करून मारल्या. कोण मर्डर करतना वयर कर शर्ट बी म्हणपा ना न्ही. आनी मागीर हांवें ते स्टडी केली केसीस ती सुसायडल. तेन्ना कळ्ळें की पयली इंजुरी मनीस सुसायड करतना हेजिटंट म्हणून इंजुरी आसता ती मारता आनी दुसरी मागीर स्टॅब करता. आतां हेचें तितून मरण येयना. Then he was walking towards that canal, ते लागींच कॅनल आसलो, तो कॅनलान वचून जीव दिवपाचो तो तेजें सेकंड ऑप्शन. आनी बाय ड्यू टू ब्लिडींग मागीर तो वाटेर पडलो आनी एक्सपायर्ड जालो. आनी तो वयल्यान चिऱ्याची एक वनत कशी आसली तेच्या वयल्यान तो घसरोन असो फाटल्यान देंवलेलो, फाटीं तेजी इंजुरी आसली. So we are thinking that body drag केली आसतली म्हणून, पूण मागीर कळ्ळें की तो स्टमक भायर येयल्लें आसा आनी जंप मारपाक शकना इतल्या 6 फुटा वयल्यान. सो सकयल देंवलो. आमी डॉक्टर मधुर घोडकरेकराक आपयलें आनी ताका सांगलें मेवा ही परिस्थिती अशी अशी आहा. देन तो म्हणलो it is suicidal. Suicide कित्याक केलो तो एक प्रश्न आसलो. तेचेर आमी इन्वेस्टिगेशन केलें. तेन्ना कळ्ळें की सारकें 2 डिसेंबराक तेची आवय ताका डेली फेस्ताक व्हरताली एवरी इयर मागणें घालपाक देवा कडेन की हेचें काजार जावं न्ही म्हणून. आनी ताका खबर आसली ड्यू टू हार्निया ऑपरेशन जाल्लें तेचें आनी तो काजार जरी जालो जाल्यार भुरगीं जावची ना हे तो अवॉयड करतालो. आनी ह्याच वर्सात तेणी फेस्ताक वचपाचें अवॉयड केलें आनी आनी डन केलें तें. But it is a typical case, rarest of rare म्हणटा तशें. या, आनी जी मर्डर केस म्हूण रजिस्टर जाली आनी turned out to be a suicide. Suicidal case.